मोगाजानो सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमात तुमकां समेस्तांक स्वागत करता। हे कार्यक्रम तुम्ही पळयत येतात आमकां संतोष। हे कार्यक्रम पळोवन तुम्ही देवाच्या उतरार म्हणे चलतात म्हणून हांव पाती येता। आज ही देव तुमचे लागीं उलयता, देव तुमचो मोग करता। आमी देवाचे उतार वचे पयले आमी मागणें करया। मोगळा बापा तुका हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता ह्या वेळघडये खातीर। सम्या तुजें उतार आयकूंक तुजो लोक तुजी परजा देवाचें उतार आयकूंक वता, तांच्या लागीं तूं उलय म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना विनंती कर मागता। सम्या तुजो हात तांचेर देवन येवन सम्या हरी एकल्याचे दोळे ओपन कर म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता। सम्या आत्मीक दोळे ओपन कर सम्या, कित्याक आत्मीक दोळ्यांनी तांणी तुका पळयचें सम्या, आत्मीक कानांनी तुका आयकचें सम्या। तूं सहाय कर म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना विनंती कर मागता। तुजो हात तांचेर देवन येवन मागता बापा। हें मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेवचे नांवान आमेन। आज आमी हेब्रोचें पत्र, हेब्रोच्या पत्रार आमी 11 अध्यायांत 7 धांवन आमी ज्ञान करया। ती नोवेच्या विशयांत बरयलां। ह्या नोवेच्या विशयांत पयत पुस्तकांत, गॉस्पलांत, सुवार्तेंत साबार कडेन मेन्शन केलां। नोवेच्या टायमार जाल्ल्या परी सम्याच्या येण्याच्या टायमार आसतालें। नोवेच्या काळार कितें जाल्लें तेत टायम। आज आमी खंयच्या काळार आसा? नोवेचे आमी जेनिसीस उत्पत्ती कांड वाचल्यार आमकां कळटा नोवेच्या काळार कितें घडिल्लें म्हूण, कितें जाल्लें म्हूण तें वाचल्यार आमकां कळटा। भिरांकूळ घडी जावन आसली त्या वेळार। लोक पातकान जियेतालो, देवाच्या उतराक विरुद्ध जियेतालो। तांच्या मदेगांत एक व्यक्ती आसलो, नितीवंत व्यक्ती म्हणटा तो जावन आसा नोवे जावन आसा। नोवेच्या विशयांत, त्या बावार्थ्याच्या विशयांत आमी इल्लें आयकया। हांगा देवाचे बावार्थाक लागून ते आपणाक कळीत नासल्या पूण फुडें घडोवंक आशिल्ल्या संगते विशयांत देवान सत्राय दिल्ल्या वेळार नोवेन देवाक सत मानलो। बावार्था वरवीं दिसना, ताच्या दोळ्यांक कांय दिसना, देव ताच्या लागीं उलयत येत आसा। नोवे म्हूण आपयत येत आसा। फळे तूं एक आर्क पेट बांद म्हणटा, आर्क पेट बांद तूं। ओ लोक पाड जाला, ओ लोक पातकान जियेत येत आसा, ओ लोक देवाक वळखना म्हणटा, ओ लोक देवाक वळखनातलो म्हणटा, ओ लोक पातकान जियेत येत आसा। तूं एक आर्क पेट बांद, हांव ह्या लोकांक नाश करता म्हणटा, हांव संवसार नाश करून उडयता म्हणटा। तूं एक आर्क पेट बांद, तूं ताचे वरवीं तूं बचाव जाय म्हणटा। मुखार कितें जाता गी त्या विशयान देव नोवे कडेन उलयता। देवाचें उतर म्हणटा नोवे सत मानलें म्हणटा। ताणें सत मानलें, देवाचें उतर ताणें सत मानलें। लेकीन ताणें आर्क बेट बांदूंक तयार केली। त्या टायमार आर्क बेट बांदचें म्हळ्यार आतांचे बरी आतां मिशिनरी आसा पुरा। एक बोट करचें जाल्यार, एक कितें वस्तू करचें जाल्यार मिशिन, ते जाणां कांय नाशिल्लें, हातांत ताणें करीचें आशिल्लें। तुमी चिंता, येदी व्हडली बोट बांदी जाल्यार कितलो ताणें कश्ट काडल्यात कोणा, खंय राणाक गेला कोणा, कितले कितले रूख ताणें कातुरल्यात कोणा। ती आर्क पेट कशी करीचे, तुवें बोट कशी बांदीचे, कशें करीचें, काय पुरा प्लॅनिंग, लांबाय, उंचाय, रुमां, कंडी, हर एक प्लॅनिंग देवान ताका दिल्लें। एशेशें कोर, एशेशें कोर, एशेशी बांद म्हूण। देवाचो शब्द ताणें आयकलो, देवाचो शब्द ताणें आयकून ती आर्क पेट ताणें बांदली।
120 वर्सां लागली म्हण देवाची उतर सांगता. 120 वर्सां ताका लागली. 120 वर्सां ताणें सुवार्ता परगट केली. पाताक रडा जिणी बदलला. जावंक पुरो सकाळी फुडें वच गेलो, रूख कातरले कोणा ताणें हाडले. सांजे म्हणसर एक 5-6 म्हणसर बसया ताणें ती आर्क पेट बांदली. बांद येतालो सांजेर वचून सुवार्ता परगट करतालो. पाताक रडा जिणी बदल. देवाचो क्रोध येता. देव नाश करता संसार. तुम्ही पाताक रडा जिणी बदल. देवा ते गुवा म्हण कोणें आयकोना. एकलो मनीस आयकोना. देवाचे तर म्हणटा ताका गेली केले, ताका मस्किरे केले. मस्किरे केले म्हणटा ताचे उतार आयकना. कशें जावंक का ताका. एकलोय उतार आयकना. तो म्हणटा ना संसार नाश जाता. उदक येवन उदकान देव नाश करता. ते पात्यान कित्याक तेचेर पावस येवंकच नाय संवसाराक. जरी मात जरी तरी येतलें उदक. तेजें कशें नाश जावचे ओपटी मारता म्हणून. आतां कशें पळय आमी सुवार्ता परगट येता. सगळ्या कडेन परगट येता. सोम्याचें येणें आसा. सोम्याचें येणें आसा. तयार रावा. एंटीक्रायस्ट येता. क्रिस्त विरोधी येता. क्रिस्त विरोधी येता. तुमी तयार रावा. जिजू येता. ताचे पयले जिजू आपोवन व्हरता आमकां. तुमी तयार रावा. पाताक रडा जिणी बदला. तुमची खोटी करणी सांडा. गम्मत करचे सांडा. सगळे सांडा. देवाच्या भिरांतीन चला. तुम्ही सुवार्ता स्वीकार करा. जिजूक सोडून दार म्हणून स्वीकार करा. तुम्ही पाताक रडा जिणी बदला. बापाच्या पुताच्या पयते नांव पयस्तान काडया म्हणून सांगा. कोणाकी नाका. आजीज लोक काले करता. गेली करता. हे काले उलयतात. काले परगट करतात. हे काले सांगतात. कोणी सत मानूंक तयार ना. आमकां पेस्ता येयलें पेस्त करीचे. आमकां आनी कितें गम्मत करूंक आसा. आमकां आनी कितें करूंक आसा. आमकां ह्या गांवांत आनेक गांवांक वचोंक आसा. आमकां भोंवूंक वचोंक आसा. आमकां पार्टी करूंक आसा. आमकां आस्त करूंक आसा. आमकां घर बांदूंक आसा. येत मग्नांत लोक आसा. लेकीन सुवार्ता स्वीकार करूंक तयार ना. कशें नोयेच्या काळार आतां तेत जावन आसा. हांगा देवाचे तरकाले म्हणटा पूण फुडें घडोवंक आशिल्ल्या संगती विशयी देवान सत्राय दिवच्या वेळार नोवेन देवाक सत मानलो आनी ताच्या उतराक पाळो दिवन आपणें घराणें बचाव करूंक एक तारू बांदूंक लागलो. आपलें घराणें बचाव जायचें म्हणून एक तारू बांदूंक लागलो. तारू म्हळ्यार आर्क पेट. म्हळ्यार आर्क म्हळ्यार बोट ती एक तारू बांदलो ताणें तयार केलो. कित्याक आपूण आनी आपलें घराणें बचाव जायचें म्हणून आनी हगलें बचाव जायचें म्हणून ताणें ती बांदूंक सुरू केली आनी सुवार्ता परगट करूंक सुरू केली. तुमी चिंता सुवार्ता परगट करतलो 120 वर्सां परगट केली. एक आत्म येवना. बैल एक आत्म्याने कोणेय सत म्हणूना. कोणेय सत म्हणूना. लोक खातालो पियेतलो जेवतलो गमत करतलो. लेकीन सत माननातलो. देवाक सत मानना. हे पुरो फोटी म्हणटलो. आज पळय लोक देवाची सुवार्ता नाना रितीन परगट येता. देवाचे मनीस मारकात येतात. रगत वळटा तांचें आमी पळयता. नॉर्थांत हरियेकडे तांचे तकले फुटयतात. तांकां जिशू मारतात. खंयच्या खातीर ते ससतात. सोम्या खातीर. सोम्याचो मोग ताच्या भितर आसा. सुवार्त्या खातीर तांची घरां पेटो करतात. घरांत धांवड येतात. गांवांत धांवड येतात. कित्याक ते ससतात. देवाचो मोग. देवाचो मोगा खातीर कशें म्हणे सुवार्ता परगट जायची. कशें म्हणे बचाव जायचे. आनी म्हणून सुवार्ता वशें जाल्यार कोण जायचे. सुवार्ता वशें जाल्यार तूं जायचें. हांव जायचें देवाक. तशें डायरेक्ट परगट करूंक जाल्यार देव करतालो ना. तुजे वरवीं म्हजे वरवीं ही सुवार्ता लोकांक परगट जायची. अनबोड त्या घेव सुवार्ता वसाचे.
ताणी बचाव जायचे. देव काल्यास येता ताणी बचाव जायचे. हर एका लोकांनी बचाव जायचे म्हणून देवाच्या येता त्या बसत सुवार्ता परगोड जाता. आम्ही पळयता सुवार्ता खातीर कितले कश्ट सोंसतात लोक, कितले भोंगार आसा लोक, पोटाक नासतना आसा. कित्याक सुवार्ता हेरांक पावाचें म्हूण आमी कितें करता येता. आमी ह्या सुवार्ता खातीर आमी कितें करता येता. समयाची सुवार्ता तांकां परगट जायची, तांकां वचाचें. हर एकल्याक की मोगाच्या भावा आनी भयणी देव मुखार रावंक आसा, लेख दिवंक आसा. आमकां ह्या संवसारांत आमी कशें जियेल्या, कशें चल्ल्या, आमकां समेस्तांक लेख दिवंक आसा. सोडवून धर्मार्थ जावन आसा. ती धर्मार्थ सोडवून समयान दिल्या. लेकीन ती सोडवून एका व्यक्तीक सोडवून मोला काडूंक जायना. एकल्यान दान केल्ल्या वरवीं, एक 10 घरां बांदून दिल्ल्या वरवीं, धर्म केल्ल्या वरवीं एकल्याक सोडवून जायना. सोडवून फ्री जावन आसा. आमी कितें समयान क्रुसार कितें केलां गे फिनिशींग काम तें सत्मानचें आमी, तें आमी स्विकार करचें. तें पळोवन हांव एक पातकी जावन आसा म्हूण आमी ओळखुचें जावन आसा. ओळखून ताका स्विकार करचें जावन आसा आनी ताच्या मेटांनी आमी चलचें जावन आसा. ती सोडवण जावन आसा. ताचें पुनरुत्थान आमी पातयेवचें जावन आसा. त्या बसत नोयेच्या काळार कशें जालें तेत काळार आतां चलता येता. आमी लुकाचो अध्याय आमी वाचया, तें जाल्यार आमकां कळटा. परतें हांगा येवंक आसा आमकां. लुकाचो अध्याय लोक आमी 17 काण वाचया. ते अशें बरयलां लोकाच्या अध्यायांत. अशें देवाचे उतार म्हणटा, ताच्या काळार कशें चलतालो लोक, खंयच्या रितीन लोक चलतालो ती अशें बरोवन अशें आसता. म्हळ्यार नोहेच्या काळार कसो आलो लोक, ते सत्तू समयाच्या येण्याच्या टायमार लोक आसतालो. नोहेच्या काळार त्या बसत म्हणटा, देवाचे तर म्हणटा, तुमी लुताच्या बायलेचो उडास करा म्हणटा. लुताच्या बायलेचो म्हळ्यार सोदोम गोमोर नाश केलो देवान, उज्यांत नाश केलो. नाश करतना लोताक म्हळें, तुमी हांगा जावन धांवा म्हणाले. तो बायल आनी ताची भुरगीं मात धांवली. लेकीन ताच्या बायलेन फाटीं पळयलें. ती आजिकी मिठा कोमोदून ती त्याच जाग्यार आसा म्हूण देवाचें उतर सांगता. तिणें फाटीं पळयलें. लेकीन लोत आनी ताची भुरगीं धांवलीं. उरलो लोक नाश जालो. कित्याक सोदोम गोमोरांत ती तेंत जाल्लें. सोदोम गोमोरांत ती आतां कितें चलता गे तेचेंत चलता येता. देवाची नियम कंप्लीट त्या टायमार मोडली. आतां देवाचे नियम टोटली मोडल्यांत. कित्याक आतांचें जनरेशन कांय कोते आसा. आतांचें जनरेशन कुडीच्या वण्ण्यान चलता आसा. आतांचें जनरेशन देव नासतना जियेत येत आसा. आतांचें जनरेशन देवाची वळखूच ना, त्या प्रमाणे जियेत येता. त्या बसत आमी त्या जनरेशना खातीर मागाचे. आतांच्या तरणाट्या खातीर आमी मागाचे. नाजाल्यार ते नाश जातात. कित्याक सुवार्ता परगट जाता येता. आतां ह्या वेळार सुवार्ता परगट जाली ती खंयच्या काळार परगट जावना. विधे रितीन परगट जाता. हर एक लँग्वेजींत सुवार्ता परगट जाता येता. लेकीन देव काल्यास येता. पाताक रडून जिणी बदलाची म्हण अशें येता. पाताक रडा जिणी बदला.
जो बाबतीत आयलो पाता करडा जिनी बदल म्हणलो जिजू आयलो पाता करडा जिनी बदल म्हणटा हरी एक लेटरांनी पौलान बरयलां पाता करडा जिनी बदला पेद्रू बरयता पत्रांत जो देवाच्या मोगा शिष्यान बरयत येता फुडकिरे प्रवादिशान बरयत येता क्रिस्त विरोधी कोण म्हणून बरयत येता तो त्या काळार आमी जियेत येता मोगाच्यानो लोकाचो शुभ संदेश आमी वाचया लोकाचो शुभ संदेश आमी वाचया 20 आणि 1 ओळ 20 आणि 1 ओळांत अशें सांगता देवाचे उतर अशें सांगता तुमचो पयत पुस्तक आसल्यार काण तुमी वाचा 30 आणि 4 तुमचेरच सत्राय सो दोळो दवरा म्हणटा 30 आणि 4 तुमचेरच सत्राय सो दोळो दवरा कोणाय आमचेर पेस्ता मारच्यांत पळया पेस्ता मारच्यांत आमाल पियोण्यांनी आनी ही जिणयेच्या रटावळ्यांनी तुमची अंतस्करणां दड्डी जातीत पळया म्हजें उतर न्ही देवाचें उतर कोंकणी बायबूल तुमचेर सत्राय दवरा म्हण सांगता फेस्तां मारच्यांत म्हळ्यार फेस्तां कालें करता आमी गम्मत मारता पियेता खाता मोगाचेनो लोक कितलो कश्टार आसा पोटाक ना सुवार्था खातीर घरदार सांठेता दुसऱ्या सुवार्था पावपाचें म्हणल्या खातीर कितलो लोक ताजे घरदार सोडून मार खावन कितलो लोक बंदे कानाता आमी काणे करता आमी आणखी गम्मतेर आसा गे शेजारच्या घरा मरण जालां म्हज्या घरा जावन कोंत आसना पयलींच्या काळार एकल्या घरा एकलो कोणी मेल्लो जाल्यार सगळो गांव ओट्टू जातालो सगळो गांव ओट्टू जावन तांकां बुजयतालो आतां तो काल ना चेंज जाला बदलला मनीस तत्व देवा सारकोच आसा लेकीन मनशाची आलोचना नडते बदलल्यात हांगा कायलें म्हणटा पेस्ता मारच्यांत आमोल पियोण्यांनी आमोल पियोवणे पिवन हे जिणयेच्या रटावळ्यांनी तुमची अंतस्करणां दड्डी जातीत अंतस्करणां काण जातात दड्डी जातात कित्याक सुवार्था वचना भितर परगट जाय भितर वचना ह्या संवसाराच्या आधिपत्यान कालें केलां ताचे मोती बांदून गेल्यात ताचे कान बंद करून दवरल्यात दोळे बंद करून दवरल्यात सुवार्था वचून जाचे भितर आनी पश्चाताप नजो सम्याक सोडून दार म्हणून स्वीकार करून नजो जेजू जेजू कितलें म्हणून तोंदर ना बट हाका कळून सोत कळून नजो जेजू काय म्हणटा सत तुमी सदां सत तुमकां सुटका दितले सत मात्र सुटका दितले दुसरें खंयचें सुटका दिना सदा म्हणटा त्या पासून हांगा देवाचें उतर काय म्हणटा दाड्डी जाती तो दीस चिंतनांतल्या वेळार पास पडले बरी तुमचेर येत तो दीस क्रिस्ताचें येणें दोळे दांपून उक्ते केल्ले भितर क्रिस्ताचें येणें येवन जाता कोण तयार आसा ताका मात्र व्हरता ओत्तू काल जावन आसा आमी आतां जियेता न्हय ओत्तू काल जावन आसा कित्याक न्हंयेच्या काळार कितें चलता तेंत चलता येता हांगा सदोम गोमोराच्या काळार कितें चलता तेंत चलता येता कितले पाताक चलता येता संवसारार पिवणें ड्रग्स व्यभिचार हें पुरो चलता येता संवसारार ह्या काळार आमी आसा न्हंयेच्या काळार न्हंयेंत दोळ्यांत पळयतलो पाताक सिस्टम ना वस्तू नासतना लेकीन न्हंयेन सोसून आयलें सुवार्थ परगट केली कोणें आयकोना सदोम गोमोराच्या काळार लोत सोसून रावलो हांचे पुरा पळोवन आज आमच्या काळार कितें चलता येता आमी आमच्या काळजांत धरून केल्यान गे आणकी आमी म्हजें म्हणलें मात्र पळोवचें गी सुवार्था हेरांक परगट जायचें तें तुजें काम म्हजें काम जावन आसा
ना जाल्यार धरतेचे दिसा एक दीस विसारता देव. जर ती आसा विसारता तुवें कितें केलें म्हज्या खातीर, कितें केलें म्हज्या खातीर, सोम्या खातीर. आमकां एक योजना आसा, त्या बसून देवान ह्या संवसाराक मोगाचें धाडलां. आमकां खावन जेवन पिवन गमत मारून ह्या संवसारांत हाच्या खातीर न्ही, हाच्या खातीर न्ही आमकां ह्या संवसारांत धाडलां. वय जायचे आमकां घर जायचे, बुदीक जायचे, आमकां भायल जायचे, भुरगीं जायचे, तांकां शिकयचे, हर एक जायचे देव ताका प्रोवायड करता. तेंत सकडी न्ही. जेजू काले म्हणटा म्हज्या पास तूं तुज्या भुरग्यांचो जावन, बायलेचो जावन, बापायचो जावन, आवयचो मोग करता जाल्यार म्हज्या फाटल्यान तूं येवंक योग्य न्ही म्हणटा. तूं योग्य न्ही म्हणटा. सगळे आमच्या काळजान, सगळे आमच्या शक्ती, आमच्या मदीं आमी ताका एका देवाक आमी काय करचें, पातयेचें सतमानचें ताका आराधना करचें. आमी म्हण देव अशें येता मोगाच्यान. आमी कालें करता तसा, आमी कशें जियेता तसा. हांगा देवाचें तर कालें म्हणटा संवसारांत जियेतेल्या समेस्त मनशाचेर तो दीस येतलो म्हणटा. संवसारांत जियेतेल्या समेस्त मनशाचेर तो दीस येतलो. लेकीन ताच्या तोंड आमी सुकोवन काडले जाल्यार हांगा पवित्र पुस्तकांत वाट दाखयल्या. ह्या पवित्र पुस्तकांत वाट दाखयल्या ती कशें सुकोवन काडचें गे त्या वेळार तुवें आमकां वाट दाखयल्या. स्वतांगा हांगा बरोवन गेलां. ना जाल्यार गोमट्याक पास पडटा मनशार गुज जावचें ना. संवसाराच्या समेस्त लोकांचेर येता तो लोक. लेकीन आमकां सुकोवन काडूंक देवान एक वाट दाखयल्या, अवकाश करून दिला. परत ती म्हणटा देखून घडचे आसात त्या सर गणितांतले तुमी साबितायेंत सुटोवंक आनी मनशा पुत्या समोर उबे रावंक तुमी योग्य जायसे कळनासतना मागणें करूंक जागृत रावा म्हणटा. आमकां जागोवणी दिल्या देवान. मनशा पुताच्या मुखार रावंक आसा. मनशा पूत अर्द्या मळबार येताना एक तूं क्रिस्त ती आल्ल्यार, क्रिस्त तुजे ती आल्ल्यार ती काले म्हणटा जुवाचो अध्याय, तूं म्हजे ती म्हजे उतार तुजे ती आल्ल्यार. काले म्हणटा तूं म्हजे ती म्हजे उतार तुजे ती आल्ल्यार. आज आमचेर उतार आसा गे, आमचेर उतार आसा गे. हांगा काले म्हणटा उतार देखून घडचे आसा त्या सोर गणितांतले. मस्त गणितां घडोवंक आहात, मस्त गणितां घडोवंक आहात. संवसारांत 20 आनी 3 वर्साच्या 2023 आमी आतां पांय दवरता येता. मस्त गणितां संवसारांत घडोवंक आसात. त्या बस त्या गणितांतून आमी सुकोवन काडचें. कशें आमी सुकोवन काडोवचें? क्रिस्त ते आमी घट्ट रावचें, हृदय बडोवन रावचें. आमी वय हांव तुजे ती तुजेर तूं विश्वास दवरून चलता. तुकाच पयलें स्थान दिता हांव. ताच्या मुखार उबो रावंक आसा. कित्याक उतार म्हजे ती आसा, हांवें क्रिस्ता ती आसूंक आसा. क्रिस्तच्या एक रिलेशनशिपान आमकां चलोवंक आसा. हांगा देवाचें तर घडीत तुमी सबितायेन सुटोवंक, सबितायेंत आमी सुटाचें ती नोंद ना जाल्यार 7 वर्साच्या काळार वचचें पडटलें. क्रिस्त विरोध येता. कोंकणीन म्हणटात अंतक्रिस्त म्हणटात, कन्नडांत क्रिस्ताव विरोधी म्हणटात. त्या बसून आमी त्या 7 वर्सांक वचूं नजो म्हणून देवान एक वाट करून दिल्या आमकां. त्या बसून पेस्तां मारच्यांत, गम्मत करच्यांत ते सोण सोडा म्हणटा. खाणां जेवण तुमी पळयात. आज मोबायल ओपन करून पळयात तुमी. मोबायलांत काले हांव पळया खाणा विशयांत कितले टायपाचे खाणा विशयां ती सांगतात. मनशाक आशा घालतात भितर, आशा घालतात, आशा घालतात म्हळ्यार आनी आशे करून तेशंत करून कोण खायचे म्हणून
म्हण तातूंत तसो जे मागण्यांत तसो नजो आजची दिश्ट क्रिस्तांत या असो नजो म्हूण तो कडे कालाच्या व्यापानस जेवन सरसोलेत येता पिवणें खाणं हातूंत लोक गम्मत करचेंत बेस्तां हातूंत आसा मग्न कोरोनाच्या काळार बार अलर्ट जालो लोक देवाचे उतर काले म्हणटा पेदूर काले बरयत येता पत्रांत काले बरयत येता हां पुरो समाज जालें न्ही आतां आमी व्हडणी आतां आमी खंयचें न्ही हें पुरो जाता वता येता अयले पुरो सांगता येतात वतात येतात वतात आतां आमी परते पुरो नॉर्मल जालें म्हणटना संवसारार सोम्याचें येणें आसतालें त्या दीस कोणाकय सुकोन काडूंक जायनासलें त्या दीस जावचें ना त्या बसून सुवार्थ मारपाक तुमकां परगट जाता येता अलर्ट रावा म्हण ती काले म्हणटा साबितायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावंक तुमी योग्य जशें कळनासतना मागणें करा म्हणटा तुमी मागणें करा हांगा न्हय शिक्षण काले म्हणटा हाचे वरवीं संवसाराचे ताणें कास्तीचे पैसल आसचे आनी बावर्ता वरवीं मेळटा तो नितीवंतपणाचें देणें ताका फावो जालें कोणाक नोवे आनी ताचे वट्ट 7 जाणां माता बचावचे बायल ताचे पूत सून मागीर कोणूय बचाव जावनात सगळे नाश जाले त्या टायमार आमी आसा मोगाच्या भाव आनी भयणी आमी अलर्ट रावया आमी बार जगोत रावया देवाची भिरांत आमच्या काळजांत आसाचे ताची भक्त आसाचे संवसाराचे चरिकोची दिश्ट काडन सोम्यार दिश्ट घाला तेदर मात तुमकां बचाव जावंक जातालें ना बचाव जावंक जावचें ना ह्या उतरातरे देव तुमकां आशिर्वाद करूं आमेन मोगाच्या भाव आनी भयणी देव तुमच्या लागीं उलयलो हे कडेन आमी मागणें करया बापा हांचेर दया दाखय हांचेर काकूळ दाखय म्हूण मागता सम्या आमी ह्या काळार जियेत येत आसा तूं तांचे कडेन उलयलोय सम्या तुज्या भक्तींत तुजे भिरांत जिवंक सहाय कर म्हूण मागता कशें जियेचें कशें मनशा पुतार मुखार रावंक आसा आमकां म्हूण तुवें सांगलें सम्या हरी एका येवंक संवसाराक येवंकाच्या हरी एका संगती जावन कशें सुटका पावचें म्हूण तूं उलयलोय त्या पासून तुका अर्घ दिता तुवें ताका आपूड सम्या पवित्रात्म्या तूं टच कर तांकां आपूड आनी बापाक मेस्सो सारकें जिवंक सहाय कर म्हूण तुवें लेगीत प्रार्थना मागता तसो हात धरून तूं चलय म्हूण मागता बापाय मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जिवीच्या नवी आमेन हें कार्यक्रम पळयल्यार देव तुमकां बरें करूं आमेन.